हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. आनीक सगळ्यांक कोण नये सबस्क्रायब केल्याय तांकां चडान चड डे बरो कर म्हणटा. कित्याक तुमगेलें चॅनल सबस्क्रायब केलां आनी तुमगेलो फूल सपोर्ट म्हाका तुमी दिताय म्हूण. हेच भाशेन सदांकाल तुमी मुगेलो व्हिडिओ चोयचो आनीक सपोर्ट करचो आनीक तुमगे फ्रेंडां शेअर बी कोरयाय. मुगे इन्फॉर्मेशन हांव हें कोत्तें. आतां तुमी टायटल चोयलो आसता मुगेलो कित तो. हांव म्हणा सगळे मिस्टेक कोत्ताय अशें म्हूण, पूण म्हाकाय सारकी खबर ना, पूण हांवें आयकिल्या जायती खबर की गोंयकार आमगेले एक व्हडल्यांतली व्हडली मिस्टेक कोत्ताय म्हूण. ती म्हळ्यार आपल्यागे सगळें इंकून जावं UK जावं आयलंड ते घर घेताय आनी गोंयचें सगळें आपल्यागे आहा तें इंकताय. ती व्हडली मुगे भाशेन व्हडली मिस्टेक. कित्याक आतां चोयलो आसता तुमी अमेरिका लागून जावं ग्रीन कार्ड जावं सिटीजनशीप मेळ्ळो तेमकां लागून म्हणजे सांगो जायना केदोन ते लात मान धाडीत ते मागीर थोडी हिंव वयतले गोंय वचोन हॉटलां रावतले ना न्हू. म्हणटरीच आपल्यागे गोंया आहा तें सुवात बिवात हेंकां तेंकां इंकपा न्हू. कोण दिल्लीकारांक आनीकारांक मागीर मागीर रडोन बसताय कोण दिल्लीकारान एश केलें तेश केलें तेश केलें तेश केलें म्हूण. आमी पेडे कोताय, लोक पेडे कोना, आम पेडे कोताय. हांवें फाटी आयकलोलें की UK पळय ते सगळे आपले घर बीर सगळे इंकून आनी थिंग घर घेताय म्हूण UKक. आनीक मागीर गोंय येयलें म्हणटा कितें करपाचें तुमी? कित्याक मुगे चिंतप प्रमाणे सांगो जायना केदोन कितें जायत तें. आतां USAचें एक सांगत एग्जाम्पल सांगत तुमकां. USAकूच कोण ग्रीन कार्ड आसलो तांकां लागून लात मान भायर मारले. केदोन कितें जायत तें सांगो जायना. आमगे गोंय तें गोंया हें आमी चिंतूं जाय. फाल्यां आमी गोंय गेले आमी कोणाच्यान भायर धाडापा जावपाना. कित्याक आमगे गोंय वायट जावं बरें जावं सद्याक, पूण आमगे गोंय आमगे सुवात आमगे हें आमी जल्मान येयल्याय गोंया. हांवें आयकलां फाटल्या दिसांक कोणा सिटीजन आसलो ताका लागून हें केलें म्हूण गोंया हिंगा USAक सोमतो भितर डोल केसे ते कसलेंय कारण काडूंक शकताय गव्हर्मेंट. नाका जाल्यार तांकां भायर उडोवपा जाय लोकांक. ते कितेंले रूल काण हें कोतले मागीर हीं जावतले. जाय म्हणटले आम सिटीजन आमच्यान तेश कोन्न भायर उडोवपा जाता कितें कोन्ना. गव्हर्मेंटा जाल्यार तेमच्यान गव्हर्मेंटाच्यान तेमचें कितेंय करूं जाता. पब्लीक तरी वयर सोलो थिंगाचो अशें आमकां हें नाका हें अशें मागीर गव्हर्मेंटान तें एक्शन घेवचें पडटा. तें मुगे चिंतप प्रमाणे मुगे नॉलेज प्रमाणे. तुमगे कडेन तुमी बरें म्हज्या कडेन बरी नॉलेज आसता तुमकां हांव ना म्हणा, पूण मुगे नॉलेज प्रमाणे म्हाका अशें दिसता. त्या खातीर हांव उपकार मागता कितें आपल्यागे गोंय आहा तें इंकपा न्हू चोय. आनी धाकलीशी खबर सांगता तुमकां. हांव लोकां खबर सांगता, हांव हालीं म्हजी खबर सांगता. आमगेली सुवात आहा गोंया न्हू पायन घेयलोली ना न्हू मुगे पायन घेयलोली, पूण आज्यान घेयलोली. मुगे नांव गाब्रियल, मुगे पायच नांव सिंप्लीस आनी तेगे पायच नांव गाब्रियल. तें म्हाका गायलें नांव तें अशें कोन्न घातालें पयलीं. आनी गाब्रियला पायच नांव मुगेल्या मात्योस म्हूण. ती सुवात घेयल्या मात्योसान आनी घरूय बी तेजे नांवार आहा मात्योसान. आमगे आतां आहा तें लागून घर मातशें वाडयलो आसता आमी, पूण तेमी तूं आमगे मोड आनी कितें जायत सुवात घेयलो तेणें त्या टायमार तेणें केली ना ती तशी दवरल्या. कित्याक लागून दवरल्या? आपल्यागे भुरग्यांक आनी अशें तेशें कोन्न ती दवरल्या.
त्या टायमाचो लोक मुखायल जेनरेशनाचे चिंतालो, पूण आतां जेनरेशन आहा तें भुरग्यांगे फ्युचराक नातरांगेले भितरांगेले तें चिंतू सोदना. आतां आमगे सगलें आहा तें हिकून हायले हें जाल्यार भुरग्यांगे फुडार केस जातलो. आजकाल सुवादी मेळ्ळाय ना, आनी हांव मुटां ती सुवाद इंकपा जायत कारण आसताय. एक पाटी मनशा कडेन पयशे आसनाय, म्हणजे जेवणा लागून कितें मजबुरीन इंकूंक पडटा. हांव एक पाटी इंकूंक सोदतालो मुगे आहा ती धाकलीशी, पूण मागीर हांवें मागीर इंकूं ना. कित्याक म्हाकाय पयशांची गरज आसलो त्या टायमार, म्हळ्यार इंकिल्लो ना. जायत प्रश्न ते हांव तुमकां डिटेल सांगना, पूण इंकिल्लो ना. आनी इंकिल्लो ना म्हूण एकदम बरें जालें. एक पाट इंकिली ती काबार जाली. ते पयशे इंकील म्हणटा जी वस्त ती सुवाद इंकिली की ना, ते पयशे काबार जावपा उगत लागना. पूण सुवाद आपल्यागे आहा ती फायदा आहा, तिच्यान कितेंय करूंक जाता, कितेंय हें करूंक जाता, आनीक आपल्यागे द्रेत दवरूंक जाता. हें मुगे चिंतप प्रमाणें. आतां एक सुवाद आहा मुखाय, जावं कितें गार्डनाची वो घराची कितेंय तुवें जायत करूंक जाता तेजेर, म्हळ्यार तेका पयशे जाय हें करपाक. आनीक वोदोद मजबुरी, सारकी मजबुरी जाता. कित्याक ती इंकील बगर तेका आनी कांय ऑप्शन आसना. तेंका इंकूंक पडटा. हांव तेमचो गुन्यांव इंकुना, कित्याक जाण एकल्यागे हें जाण एकलें जाणा कश्ट कितें तें, आनीक केसो मजबुरी ती. म्हळ्यार हांव मुगे भाशेन सांगोता केशे भाशेन मजबूरी आसल्या लागून जाता तितू आमी ट्राय करूंक जाय इंकना जावपाक. एक पाट इंकिलें काबार, ते पयशे झुप कोन्न मोण काबार जाताय. हें मुगे चिंतप. आनीक ही मिस्टेक जायत जाण आमगे गोंयकार कोताय, आसतले ना न्हू. आनी हांवें आयकलोय खबर, सोगले इंकताय आनीक UK हें थिंगा आपल्यागे थिंग रावत थिंग घर घेताय म्हूण. पूण थिंगा गोवोरमेंट केदोन लात मारीत तें सांगूंक जायना. तुमी सिटीजन जावं कोणूय जावं, सिटीजन जाल्या लागून तेंगे रूल केदोन चेंज जावन कितेंय जावपा शकता आजकाल संवसारांत. तोच म्हणजे सिटीजन आसलेलो मनीस रावतलो अशें म्हूण थिंग दवरतले तें कांय गॅरंटी ना आजकाल संवसारांत. मुगे भाशेन तुमी सांगोचें हें हांव सांगोता तें सारकें आहा वो रोंग आहा तें. कित्याक हांवें आतां हे लेटस्ट अमेरिकाकू हांवें चोयलां, ग्रीन कार्ड आसलो होल्डर आसलो तेंका लागून मान भायर उडयल्या असाय म्हूण. आनी एकलो सिटीजन आसलोलो थिंगाचो, तेका सोमतो भितर उडयलो. तेका आनी एअरपोर्टा वयर सोयतूच भितर, तेका आनी भितर एंटर येवपा दिवंकू ना तेका. आनी तेगे सगळे बिजनेस आहा हिंगा. फाटीं दिसा न्यूजाचेर येयल्लें तेगेले US एक बिजनेस आहा, ते इस्टोर जायत इस्टोर आहाय ते बिजनेस चलयता. केसो कारणान तेका भितर एंटर जावपाक दिना, सोमतोच सिटीजन आसलोलो. म्हणटरीर गोवोरमेंटा जाय जाल्यार कितें जावपा शकता. त्या खातीर आमगे द्रेत आमी सांबाळूंक जायो. हांव समजतां तुमी हांव कितें सांगोत तें समजिकाय मेळ्ळी अशें म्हूण तुमकां. ही मुगे नॉलेज प्रमाणे तुमी घोडे बरे हुशार आसतले ना न्हू, तुमकां बरी जाणवाय आसतली. पूण म्हाका दिसोता कित्याक आमी सगळें गोंयचे इंकील जायतू आमगे आहा तें, आनीक जावं UK जावं आयर्लंड ऑर ही, आनी ते पयशे थिंग घेवन गेले आनी थिंग कितें घेयलें जाल्यार हें आमी व्हडली चूक कोताय आमची, म्हाका दिसोता. आनी तुमी खरें चूक कोना जाल्यार दिसना जाल्यार तुमी म्हाका सांगोचें. कित्याक गोवोरमेंट रूल केदोन चेंज जाता तो सांगूंक जायना. आनीक दुसरें तुमकां खबर आसतली, आतां इंडिया लागून तुमी पुर्तुगेज पासपोर्ट कोताय सगल्यांनी करप न्हू घरांतू मनशान, फॅमिली मनशान. कित्याक ते आशेन रावताय, रावताय कब्जा करपाक.
त्या खातीर कोणाकूय द्रेत दवरूंक जायो. तूं म्हटलें आं पोर्चुगेज पासपोर्ट, तूं पोर्चुगेज तुका इंडियेक कांय ना, तुगे रायट ना, हें ना तें ना, जायत म्हणपाक शकताय ते कितें करूं शकताय आजकाल गव्हर्मेंट, खंयच्याय कंट्री गव्हर्मेंट. तेंगे रूल केदोन चेंज जाताय, केदोन हें जाताय तें आनी सांगूंक जायना. केसो रूल येताय ते, कसलेय रूल काडूंक शकताय ते आजकाल खंयच्याय कंट्रीचे. हांव इंडियेचे म्हण, हांव अमेरिकाचे म्हण, हांव खंयच्याय कंट्रीचे, तेंगे रूल केदोन चेंज जाता आनी केदोन लॉ तो पास जाता आनी केदोन मागीर म्हणून कोंता येना त्या टायमार. त्या खातीर आपल्याक आहा तें सांबाळचें. आनीक हांव समजतां तुमी सगळे लोक मुगेले हें हांव कितें सांगिल्लें तें बारीकसाणेन चिंतून चोयाय हांव कितें सांगत तें. ओदां हांव कोत्तें तें फकाण दिसतलें, पूण तो टायम येतरीच रोळों बसतली. हांव जाणा जाय जाण फकाणां करपा आहाय हांव कितें सांगत तेजेर, पूण तो ओगोत त्या मनशाचें येयलो म्हणटरीच कळटलें कितें जाता तें. त्या खातीर आपल्यागे स्वाद बिवाद आहा ती इंकनाकाय, जात ते भाशेन मॅनेज कोराय. आनी कसलेय तरी ऑप्शन काडाय म्हणजे तुमगे लायफ चलोवपाक, पूण स्वाद इंकनाकाय. चोडो पयशे मेळ्ळ्या लागून इंकनाकाय देवा खातीर. तुमगे भुरग्यांक तुमगे नातरांक दवराय, कित्याक मनीस वाडटाय पूण स्वाद वाडना, हें मोतीन दवराय. हांव कितें सांगत तें, संवसाराचे लोक वाडत आहा पूण स्वाद केन्नाय वाडना. स्वाद आहा तितली आहाता. आनीक आजकाल आनी एक उडगास येता म्हाका. आमच्या टायमार भुरगेपणी लोक सगलो तुगे एकठांय रावतालो एकू घरांक, सगली फॅमिली जॉयंट फॅमिली, ताका इंग्लिशीन जॉयंट फॅमिली म्हणटाय, जॉयंट फॅमिली. आतां तेंपार रावंक सोदनाय, कित्याक केस्तां जाता, हें जाता तें जाता म्हणटाय. पूण आदले तेंपार म्हळ्यार कितें आहा, सगलीं आयदन एक कडेन जाल्यार एकामेकां हाडटायच. तें आमी समजों जायें. मुगे भाशेन जॉयंट फॅमिली म्हणली एकदम बरी म्हाका दिसता. कितें वयर सकयल जाता सगळे एकठांय आसताय, मोगान आसताय. आनी आतां तेंपार आतां जनरेशन जॉयंट फॅमिली नाका. ती आपल्याक काजो जाताना सेपरेट सगळे आपूण गोबायल सेपरेट, हें सेपरेट तेश कोन्न सोदताय. म्हजी उडगासा लागून एक फॅमिली आख्खीच आमगे थिंगा सगळीं जॉयंट आख्खे आमी लागून पयलीं आख्खी जॉयंट फॅमिली एकठांय रावताली. मागीर सुसेगा स्लो स्लो चेंज जायत गेला संवसारांक. पूण मुगे हेजे प्रमाणे जॉयंट फॅमिली एकदम बरी. तुमकां कितें दिसता तें तुमी कमेंटान घालचें. मुगे चिंता प्रमाणे जॉयंट फॅमिली बी बरी, एकठांय रावता तें, एकामेका सपोर्ट आसता, एकामेका कितें वयर सकयल जाता एकामेका घोटाय मेळटा वयर सकयल जाता तेका. ना जाल्यार एकमूड पोटाय. फॅमिली सेपरेट जालें म्हणटरीच तुमकां सांगूं जाय आनी सांगपाक गरज ना कितें जाता तें. इतल्यान मुगे हो विडियो सोंपयता. आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तेमी सबस्क्रायब केल्याय आनी मुगे चॅनला सपोर्ट कराय. आनीक ही हांव तुमकां ही शिटकावणी दिता. तुमकां दोळे उगेत करपाक गरज आहा आमी सगल्यांनी, आनी कान ओपन दवरपाक गरज आहा, दोळ्यान चोवपाक गरज आहा संवसारांत कितें जाता तें, आनी त्या प्रमाणे चलपाक गरज आहा, स्टेप घेवपाक गरज आहा. सगलें स्टेप बाय स्टेप सगलें सिस्टमॅटीक करपाक गरज आहा. आनीक मनशान शातूर रावपाची चड गरज आहा आजकाल संवसारांत, कित्याक कितेंय जावपाक शकता आजकाल. इतल्यान मुगे विडियो सोंपयता. मागीर दुसरो विडियो मेळचें. थँक्यू. आनीक सगल्यांक मोग आसूं. हेच भाशेन तुमी मुगे चॅनला सपोर्ट कराय. थँक्यू.